पावस जरी कमी दीस पडला आसूं, मात पडला तेन्ना बरोच घोग्यांनी पडला आनी ते खातीर हणजुणें धरण सोडलें जाल्यार राज्यांतली सगळीं धरणां वर्स पद्दती प्रमाण भरिल्लीं आसा म्हणून WRD मंत्री सुभाष शिरोडकार सांगता. श्रावली धरणार 64% उदक आसा, पंचवाडी धरणूय 64% भरलां, शापोली आनी गांवणे 76% भरलां म्हणून मंत्र्यान आकडेवारी दिली. डॅम लेवलाचेर कितें अपडेट आसा? पावस जरी थोडो दीस पडला, म्हणजे 8-10 दीस पडला, पूण तो सारको जोरदार पावस पडला, धडाक्यान पावस पडला म्हटलं आतां, आनी त्यामुळे आमचे जवळ अंजुणे सोडले जाता, बाकी सगळे डॅमांनी वर्स पद्दती प्रमाणे म्हणजे पोरूं पहिले वर्सा ताजे पहिले वर्सा जशें उदक भरिल्लें तशें उदक भरिल्लें आसा. फॉर एग्जाम्पल सालावली जें आसा पळय न्ही, थंय 64% उदक आज जाल्लें आसा, म्हणजे हार्डली परत आमी 36% उरला. तशें पंचवाडी डॅम जे आसा पळय न्ही, तोय तसोच भरिल्लो आसा. पंचवाडी डॅम आसा तो जवळ जवळ 64% भरिल्लो आसा. नंतर मागीर चापोली आनी गांवणे आसा पळय न्ही, 66% आनी 76% अंजुणे जे आसा पळय न्ही, ते दर वर्सा म्हायती सांगता, ते दर वर्सा ऑगस्ट सप्टेंबर म्हणल्यार भरता. पोरूं तशेंच आशिल्लें, ताजे पयलें तशें आशिल्लें. सुरवातीक मातशें पावसाचें कमी आसता, कारण ताजी कॅचमेंट एरिया जी आसा पळय न्ही, जे उदक पडपाची एरिया जी आसा, पावस पडपाची एरिया ती कमी आसा. आनी त्यामुळे आनी ताका व्हडली तशी न्हंय ना, कनेक्टींग न्हंय ना, ल्हानशे दोन व्हाळ आसात. आनी त्यामुळे तो डॅम जो आसा पळय न्ही, अंजुणा डॅम, हो नेहमीच ऑगस्ट सप्टेंबरात भरता. आता कितले आता तेजे साधारणशे आसा पळय न्ही, 18.3 आसा, 18.72 सर. नॉर्मल आसता प्रोसिजर आसता पळय, तो 60 कितले देगून आसता वर्सा 64 इच डॅम तुम्ही 100% बरोबर ओवरफ्लो जाता न्ही. ओके, सो 30% देगून अजूनही उरले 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 जातले. अंजुणा डॅम आहा पळय तो सामकोच कमी आहे, पण तो एव्हरेज त्या प्रमाणे दिसा, दॅट इज जस्ट एव्हरेज 17-18 आसता जुलै म्हटल्यार. प्रायमा खातीर रिपोर्टर तुकाराम मराठे, पणजी.